नमस्कार, म्हजें नांव जोएड. फाटल्या दिसांनी गोंयांत भुरगे उदकांत बुडटाले आनी तांकां साल्वार केले. कोणें साल्वार केले हाचे वयर व्हडलो बोबाव जालो. हांव तांचे भाशेन एक ल्हान भुरगो. तांकां कोणें साल्वार केले आनी कशें साल्वार केले हांव तें तुमकां म्हज्या कांतारांतल्यान सांगता. देव बरें करूं. तेगजाण भुरग्यांक साल्वार केले म्हणून गोंयान बोबाव पडलो. सीएमान पासून खबर आयकोन त्या भुरग्याक एवॉर्ड दिलो व्हडलो. न्यूज चॅनलांनी त्या भुरग्याक सारको न्यूजार वयर काडून सोडलो. पूण तारा केरकर तुवें वचोन ताचो सगलो गुट फोडलो. उसको बाद में निकाला. किसने निकाला? मैंने निकाला. ये लोग तो डर गया था, मेरा दोस्त डूब रहा है, अरे मेरी मम्मी मारेगी डांटेगी. तो म्हाका सांगता की आपणे टिचरीक सांगलेले की टिचरीन आपल्या आपणेन ताका सांगलेले की आपल्याक अंकुरान वाचयले ना तो मुकेश आनी हो आर्यन पळय आसलेले हेंच्या सहारान आनी तो आमकां एक अंकल आसले तेच्या सहारान आपूण वयर येयलो, पण पोटान आपल्या दामून तेंच्यांनी कोणें उदक काडलें तें आपल्याक खबर ना अशें आपणेन टिचरीक म्हटलें म्हणून. पण हांगा अंकुराचें नांव कशें येयलें, कितें येयलें, कोणें तेजें नांव फामाद केलें कांयच खबर ना. आमच्या गव्हर्मेंटा कडेन रिक्वेस्ट आहा हेजी खरें म्हणीत जाल्यार सारकी वेवस्थीत चवकशी जावपाक जाय. येदो जो भुरगो ते भुरगे सगळे समांतर एक एक दोन दोन वर्सांनी व्हडले आसा अशे भुरगे हे इल्ले तीग जाणांक तो एकटो कसो काडूंक शकता? तुमी पळयले ही मानस भितूर रेबो आसा, कशे रितीन तो काडटलो, कितें काडटलो हो प्रश्न निर्माण जाता. हो प्रश्न निर्माण जाता आनी हे जे जे धाडस तिगाय भुरग्यांनी तांकां खरें म्हणलें जाल्यार अंकुरान खंय तांकां हांगा न्हांवपाक हाडलेलें. अंकूर हांगा सदांच न्हांवपाक येवपाचो, त्या ह्या भुरग्यांक तेणें घेवन येयलो आनी घेवन येवन तांकां हें केलें. जो भुरगो बुडलेलो आसलेलो त्या भुरग्याक पेंवपाक येयना, पेंवपाक येना जशें जशें भरती भायर पावल्या उपरांत तेणें बडी दिवन ताका व्हडलो, तितल्यान होय पावलो हांगासर आनी हेणें तांकां मातसो सहारा दिवन सीएमाक सांगपाक लागलो न्हू की न्हू ना आमी चौगय न्हाताले म्हणून तो थंय म्हणपाक लागलो. बुडटालो तेका दिसलें हांव मजा मारता, तो मागीर हांसपाक लागलो. मागीर मुकेशान म्हाका वाचोवपाक उडकी मारली, मागीर मुकेशूय म्हाज्या वांगडा बुडपाक लागलो. तेका हांवें धुकल्लें, मागीर तो भायर येयलो, तेका हे वटेन कमी उदक आसलें ते वटेन धुकल्लें आनी तो भायर येयलो आनी बुडी दिली ताका. भायर येवन मुकेशान ताका बडी दिल्या म्हणटा तो. मुकेशान भायर अंकुरान काय करूंक ना काय करूंक हांगा आसता अंकूर थंय आसतालो, थंय आसलो त्या सायडीक पलतडी आसलो कित्याक ताका पेंवपाक येता न्ही म्हणून तो त्या सायडीक आसलो. आनी हो बुडटा तो पळोवन तो आसतालो खंय, तो 2 दीस इस्कॉलान वचनासतना रावलो खंय भियोन. आतां तुमी पळया हे भुरगे, हे तिगूय भुरगे जे उदकान तेज्या वांगडा न्हांवपाक आसलेले हेंची स्टोरी पळया आनी तेजी स्टोरी पळया. तारा केरकर तुवें वचोन गोमले ही खबर कोणाक आसोंक ना. तारां गेला ते भाशेन इन्क्वायरी करूंक पुलीस कित्याक वचोंक ना. ल्हान भुरग्यांक सगल्यांक फटयले असलो धोको केन्नाच बसोंक ना. एवॉर्ड घेतना त्या अंकुराक पळयात मातूय लॉज दिसोंक ना. न्यूज चॅनल आसात फकत फॉल्स खबर दिवन चिंता सोडपाक. गोंया पुलीस सीबीआय दोल्यात मिस्तारो वाण्याक पडपाक. पुलिसांक सांगा तितले दीस कित्याक लागले खबर काडपाक. तारा केरकर फॉल्स आसा जाल्यार पुलिसांनी प्रूफ जावो हाडपाक. तारा केरकर फॉल्स आसा जाल्यार पुलिसांनी प्रूफ जावो हाडपाक. न्यूजार खबर सांगचे पयलें गांवान चॅक करूंक कित्याक येवंक ना. टिचरांनी भुरग्याक अंकुरानूच काडल्या तर कित्याक पळोवंक ना. हे देशा भुरग्यान फोट मारली ती सोद मानूंक वगत लावंक ना. बुडलोलो भुरगो हॉस्पिटलान नासलो 5 दीस कोणेच खबर घेवंक ना. हे भाशेंत न्हय नांवक वचोन भुरगे मरतात नदर मारा. आमच्या गोंयांत अश्यो जायत्यो न्हंयो उकत्यो आसात गोवा शारा. गव्हर्मेंटाचो फंड भुरग्याचे सेफ्टीक न्हय तुजार कोरा. भुरगे न्हावंक वयता त्यो सुवातो सरयो मारून बंद कर सरकारा. भुरगे न्हावंक वयता त्यो सुवातो सरयो मारून बंद कर सरकारा.